नमस्कार, हांव राजदीप नायक. आज रामा काणकोणकाराचेर ज्या पद्दतीन हल्लो जाला, अटॅक जाला, तो खंयच्याच पद्दतीन सोसून घेवपा सारको न्ही. कारण रामा काणकोणकार हो गोंयचो एक्टिव्हिस्ट. तो स्वता खातीर उलयना, गोंयच्या मातये खातीर. ज्या ज्या जाग्यार अन्याय जाता तो बेधडक उलयता, कोणाक भिनासतना. आनी अशा शूरवीराचेर स जाण येवन अटॅक करता. आनी अटॅक कसो, ताका धरून कुत्र्या माजरांक जनावरांक मारता तसो मारता, तेजो व्हिडिओ करता, तेज्या तोंडाक शेण काडटा. हे सगळे हिस्ट्री शिटर. ह्या हिस्ट्री शिटरांक आवय बापूय आसना, तांकां सोडलेले आसता. तांकां पॉलिटिकल बापूय आसता. ह्या पॉलिटिकल बापायक पयलीं सोदून काडचे पडटले. आनी गोंयची कायदो सुवेवस्था कांयच ना. प्रमोद सावंता कडेन हें सांबाळपाक जायना आनी तांचे कडच्यान अपेक्षाय करची न्ही. आतां गोंयकारांक फुडें सरचे पडटले. जर आमचे गोंय सुरक्षीत उरतले, गोंयचे गोंयकार म्हणून आमी सुरक्षीत उरतले, जाल्यार आमकां गोंयकारांक एकठे रावचे पडटले. आयज कितलेशेच पॉलिटिकल लिडर ताका मेळपाक गेले. वालोर गोविंद बाब गावडे, मनोज परब, बाकीचे कितलेशेच वेंजी विएगश, हे आमी पार्ट्यो बिट्यो सगळ्यो हेवे दावे कुशीक दवरून आयज एक मनीस गोंयकार म्हणून जगपाक जाय. आनी आयज एक्टिव्हिस्ट आसा म्हणून जे कितें गोंय उरलां ते फक्त एक्टिव्हिस्टा खातीर, रामा काणकोणकारा सारक्या मनशा खातीर. सो रामा काणकोणकारा फाटल्यान आमकां खंबीरपणान रावचे पडटले. जो कोण आपयतलो रामा काणकोणकारा खातीर, आमी सगळ्यो पार्ट्यो हेवे दावे कुशीक दवरून जमुया. म्हाका दिसता फाल्यां कोणी तरी कॉल आउट केला. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, जाका गोंया बद्दल मोग आसा, जाका गोंया बद्दल मोग आसा आनी आपूण स्वता खरो गोंयकार आसा, ताका दिसता आसत न्ही म्हाजी फुडली पिळगी बेधडक जगपाक जाय, जाल्यार आमकां जमचें पडटलें. रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाला, हो निमणो हल्लो आसूं न्ही. आनी जे 6 जाण जाणी ताचेर हल्लो केला तांकां कडकातली कडक ख्यास्त सरकार दिवचें ना, कायदो दिवचो ना, आमकां गोंयकारांक दिवची पडटली. लक्षांत दवरात, एका रामा काणकोणकाराक जरी तुमी मारलो आसत न्ही, पडयलो आसत न्ही, 100 रामा काणकोणकार तयार जातले. रामा काणकोणकार, तूं भियो नाका. तो आमचो हिरो आशिल्लो, तो आमचो हिरो आसा आनी तुमी आसतलो. तुज्या फाटल्यान पुराय गोंयकार आसा. कलाकार म्हणून हांव तुज्या फाटल्यान आसतलो खंबीरपणान. भियो नाका, तूं फुडें सर. जाणें कोणें जनावरांनी तुजे अटॅक केला ताका ख्यास्त दिवयात. आमी गोंयकार भायर सरतले. सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता, आमी एक जावया आनी रामा काणकोणकाराक न्ही, आमचेर जो अटॅक जाला, आमच्या तोंडान जे शेण घातला तांकां ख्यास्त दिवया.